मेटावाडो कुळ्या वाठारांतल्या दूधसागर न्हंयेत न्हावपाक देविल्ल्या वास्कोच्या 4 जाणांक बुडून दुर्दैवी मरण आयलें। बुडिल्ल्या मदीं 3 जाण सख्खे भाव आसात। 2 जाणांनी ITI शिक्षण घेवपा खातीर प्रवेश घेतिल्लो। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 5 जाण तरणाटे वास्कोच्यान रेल्वेंतल्यान कुळ्या पिकनिकेक मनोवपा खातीर आयिल्ले। मेटवाडो कुळ्या वाठारांत दूधसागर न्हंयत ते उदकांत न्हावपा खातीर देविल्ले तेन्ना तातूंतले 4 जाणांक उदकाचो अदमास येवंक नाशिल्ल्यान ते उदकांत बुडले। बिरेस्तारा रातच्या वेळार आमोणा सांखळी जंक्शनाचेर मुख्यमंत्र्याच्या ताफ्याक धडक दिवपाचो यत्न करपी खांडोळा पुलीस स्टेशनांतल्या एका कॉन्स्टेबलाक दिवचल पुलिसांनी अटक केल्या। मुख्यमंत्र्याच्या सुरक्षा ताफ्यांतल्या पंगडान ह्या चालकाक घडणूक सुवातेर अटक केली। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हे वेळार मुख्यमंत्री स्वताक गाडयेंत आशिल्ले। तशेंच हो कॉन्स्टेबल सोऱ्याचे कुळेंत आशिल्ल्याची म्हायती सुत्रांकडल्यान मेळ्ळ्या। कुळ्या वाठारात सध्या पत्रकारांनी काडिल्लो पुलिसांचो व्हिडिओ बरोच व्हायरल जायत आसा। पुलीस खासगी गाडयांनी बसून कशे पयशे मेजतात ते लेगीत व्हिडिओत आसा। आता हे गाडयांक तालाव मारिल्ले पयशे जाल्यार खासगी गाडयेंत बसून पयशे मेजतात कसले हे एक कुवाडे। मजगती हाचेर बेगोबेग खर कारवाय जातली तशेंच 2 दिसांनी तथ्य कळटलें अशें एसपीन सांगलां। कोलवाळे पुला लागसार हायवेचेर दुचाकी आनी गाडयेचो भिरांकूळ अपघात जालो। कारीन दुचाकीक नेटान धपको दिल्ल्यान हो अपघात घडला खंय। अपघातात कोलवाळेच्या आदले पंचवांगडी मायकल फर्नांडीस ह्या 55 वर्साच्या दादल्याक मरण आयलां। पुलीस फुडलो तपास करतात। स्मार्ट मीटर आणि वाढपी वीज बिलाच्या प्रश्नांक लागून गोंयांतलें राजकारण खूब गरम जालां। शेनवारा आम आदमी पक्षान भौशीक निषेध मोर्चा वीज मंत्री सुदीन ढवळीकाराच्या बांदोड्या नागेशी ताच्या घरा कडेन व्हेलो। स्मार्ट मीटर येवजण रद्द करची, वाडिल्ली वीज बिलां फाटीं घेवची, गिरायकांक घाल्ली अतिरिक्त भार दंड माफ करचो अशी मागणी तांणी केल्या। मजगती नागेशी जंक्शन वाठारांत निदर्शकांक बांदोड्या वाठारांत प्रवेश मेळचो न्हय म्हणून पुलिसांची व्हडली तैनात आशिल्ली।
म्हापशेच्या मयत सॅम्युअल ब्रागांचा प्रकरणात पोलीस अधीक्षक विश्वास करपे आणि ताच्या पंगडान सॅम्युअलाच्या घरा वचून फॅमिलीचो जबाब नोंद करपाचो यत्न केलो. मात घरात कोणूच नाशिल्ल्यान पुलिसांक परतून वचचें पडलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण कुटुंबातल्या लोकांच्या वांगड्यांची जबाब नोंद करप चवकशे खातीर म्हत्वाचें आसा. अंजुण वाठारांतल्या एका 15 वर्साच्या चलयेन म्हापशेच्या उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत एका भुरग्याक जल्म दिलो. शेनवारा फांतोडेर 4 वरांचेर हो प्रकार घडला. ह्या धक्कादायक प्रकाराक लागून गोंयभर खवदळ पडला. शुक्रारा मध्यान राती 1 वरांचेर संबंधित चलयेच्या पोटात दुखपाक लागले. देखून पालकांनी ताका म्हापशेच्या उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत भरती केलें. हॉस्पिटलाच्या आपतकालीन विभागात सुरवातीची तपासणी चालू आसतना तिका सोंसपाक जायना सारकी वेदना जावपाक लागली. ते उपरांत वॉशरूमात वतना तिणें थंयच भुरग्याक जल्म दिलो. पेडणे पोलीस स्टेशना फाटल्यान आशिल्ले क्वॉर्टर्स सध्या सामके वायट अवस्थेत आसा. ह्या क्वॉर्टर्सांक झाडां झोपांनी रेवाडो घाल्ल्यान ह्यो इमारती सामक्यो भूत बंगल्याची याद करून दितात. ह्यो इमारती बेगोबेग मातये बरवण करून पुलिसांक रावपाक नवे क्वॉर्टर्स उबारचे अशी मागणी सध्या नेट धरता. स्मार्ट वीज मीटर येवजणेक लागून गोंयांत परतून एक फावट वाद निर्माण जाला. सिटीजन्स फॉर डेमोक्रेसी संघटनेचे वांगडी एल्विस कोम्स आनी अमर गांवकर हांणी पत्रकार परिशद घेवन स्मार्ट मीटर येवजणेचेर टिका केली. हे येवजणेक लागून गिरायकांचेर आनीक अर्थीक भार पडटलो असो आरोप तांणी केला. स्मार्ट मीटर जबरदस्तीन बसयतात असो दावो तांणी केला. तशेंच ह्या प्रकल्पा खातीर सुमार 890 कोटी रुपया खर्चाविशीं प्रस्न उपरासले आनी ही येवजण पुरायपणान रद्द करपाची मागणी केली. कुडचडे बाजारांतलो कोयराचो ढिगारो खांडीवाडा वाठारांत आशिल्ल्या प्राथमीक शाळेच्या फाटल्यान हाडून उडयतात असो आरोप थळाव्या लोकां सयत कुडचडे फ्रंटान केला. ह्या घाणयाऱ्या वासाक लागून शाळेंत येवपी भुरग्याच्या भलायकेचेर परिणाम जावपाक लागला. तशेंच पुराय वाठारांत दुर्गंधी पसरिल्ली आसा. देखून संबंधितान ह्या प्रकारान लक्ष दिवन ह्या कोयराचो विलो बेगोबेग लावचो अशी मागणी थळावे सयत कुडचडे फ्रंटान केल्या.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. स्मार्ट मिटराक लागून बिलांत चड येवपा सयत कांय प्रमाणात घोळ सुरू आसा. सध्या तरी स्मार्ट मिटराची कार्यवाही स्थगीत दवरपाचे आदेश वीज खात्याक दिल्यात, अशी माहिती मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिली. लोड तपासून वीज बिलांची तपासणी करपाचो आदेशय मुख्यमंत्र्यान खात्याक दिला. जांकां चड बिलां आयल्यात तांणी वीज खात्याच्या संबंधीत विभागात वचून बिलां तपासची. पयलीं एसी नाशिल्ली, आतां एसीक लागून लोड वाडला. एजन्सी तशेंच अभियंत्या वरवीं लोडाची तपासणी जातली. हाका वेळ लागतलो. आमी सध्या विजेची जोडणी तोडचे ना, अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. सोशल मीडियाचेर कुडचड्या राजकारणा संबंधी मीम तयार करून व्हायरल करपी अनवळखी आड आमदार निलेश काब्राल हांणी कुडचले पुलीस स्टेशनात आनी रायबंदर गुन्यांव फाट्यान कागाळ दाखल केल्या. संबंधिताचेर खर कारवाय करची अशी मागणी निलेश काब्राल हांणी केल्या. पिलार ते मंडूर वाठारांतल्या रस्त्याची सामकी अवतिकाय जाल्या. रस्ते खणिल्ल्यान थंयच्यान यो वच करपी प्रवाशांक त्रास सोंसचो पडटा. इबाडिल्ल्या रस्त्याक लागून लोकांक अपघाताक तोंड दिवचें पडटा. तेन्ना संबंधीत प्रशासनान लक्ष घालून हो रस्तो दुरुस्त करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. शेनवारा पुराय गोंयभर गोंयकारांनी व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान सेंट अँथनीचे फेस्त मनयले. ह्या निमतान व्हडा संख्येन लोकांनी सांत आंतोनीच्या खुर्साचो उबो घेवन बेसांव घेतले. पांच तरणाट्यांक बेकायदेशीर रितीन ताब्यांत घेवन तांकां मारबळी केल्ल्या प्रकरणात शुक्रारा गौरव नायक आनी संकेत नायक ह्या दोन उपनिरीक्षकांक निलंबित केले. पुलीस महासंचालकान हे विशीं आदेश जारी केलो. सेगीत 2 दिसांत 5 जाणांचेर कारवाय जाल्या.
रामनगर नेसाय वाठारात 6 जुनाक रातच्या वेळार 2 गटात जाल्ल्या वादा उपरांत पुलिसांनी 5 तरणाट्यांक ताब्यात घेवन तांकां मारबडय केल्ले. गोंय राज्य शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळान शाळांक धाडिल्ल्या नव्या परिपत्रकान हिंदी भाषेच्या विशयाच्या अस्तित्वा विशीं प्रस्न उपरासल्यात. नव्या शिक्षणीक वर्सा खातीर जारी केल्ल्या विशयाचेर वेळापत्रकात हिंदी भास नाशिल्ल्यान राज्यांतले हिंदी शिक्षक, विद्यार्थी आनी शाळेच्या मुख्याध्यापकां मदीं गोंदळ आनी अस्वस्थताय निर्माण जाल्या. कुडचडेच्या बस स्टँडा लागसार आशिल्ल्या इमारती सामकार सिवेरेजीचे उदक सोडला. गटारांचो व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाले उपरांत प्रशासनान कारवाय केली. या प्रकरणाची गंभीरतायेन दखल घेवन फ्रंटाच्या वांगड्यांनी शेनवारा नितळसाण मोहीम हातांत घेतली. मजगती बुरशा परिस्थिती आनी नितळसाणी संबंधित प्रस्नांची दखल घेवन उपजिल्हाधिकाऱ्यान नोटीस जारी केल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या. घाणयाऱ्या उदकाक लागून थळाव्यांच्या भलायकेचेर परिणाम जाल्ल्यान प्रशासनान ही कारवाय केल्या. मोर्जे कन्नई वाड्यावयले बायत पडिल्ले बैलाची सुखरूप सुटका करपाक उजो पावलपी दळाक येस आयले. शुक्रार रातच्या वेळार बैल पडिल्लो. पेडणे उजो पावलपी जवानांनी घडणूक थळाचेर येवन बैलाक सुखरूप भायर काडलो. शेनवारा फांतोडेर दिल्ली मुंबई वडोदरा एक्सप्रेसवेचेर कार आनी ट्रका मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात 4 जाणांक मरण आयलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण दिल्ली वचपी कारीन पार्क केल्ल्या एका ट्रकाक नेटाचो धपको दिल्ल्यान हो अपघात घडलो. हातूंत मरण पाविल्ल्या मदीं 3 बायलांचो आस्पाव आसा अशें कळटा. ही घडणूक सकाळीं 6:30 वरांचेर घडल्या. हैदराबादच्या अलवालात घराभायर रस्त्याचेर काम करता आसतना विजेचो शॉक बसून बापूय आनी धुवेक आगताक मरण आयलें. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण शुक्रारा राती पावस पडिल्ल्यान बापूय आनी धूव भायर रस्त्यावयलो कचरो नितळ करतालीं तेन्ना विजेचो शॉक लागून दोगांकूय आगताक मरण आयिल्ल्याचें कळटा.
तांच्यो कुडी सध्या पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडून दिल्ले आसात. शेनवारा सकाळी आसामच्या जोराट शारात एअर फोर्स स्टेशनात एक ट्रान्सपोर्ट एअरक्राफ्ट क्रॅश जाले. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण लँडिंगे वेळार ह्या विमानाक उजो लागलो अशें कळटा. कितेंय तरी तांत्रीक अडचण आयिल्ल्यान ही घडणूक घडल्या आसूय असो अदमास आसा. सुदैवान कोणाकूच दुखापत जाल्ल्याची म्हायती मेळिल्ली ना. शेनवारा फ्रँकफर्ट सावन येवपी लुफ्तांसा फ्लायटीन बॉम्ब आशिल्ल्याची ईमेल विमानतळाच्या अधिकाऱ्यांक आयली. विमान लँड जावपा वेळार हो बॉम्ब फुट्टलो अशें ह्या ईमेला वरवीं कळीत केल्लें. देखून राजीव गांधी आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर बॉम्ब स्क्वॉडाचे अधिकारी दाखल जाले आनी सोद घेतलो. पूण बॉम्ब स्क्वॉडाच्या अधिकाऱ्यांच्या हाताक तरी कितें लागिल्ली म्हायती ना. दक्षिण काश्मीरच्या अनंतनाग जिल्ह्यात 2 वेगवेगळ्या घोळे वखदा तस्करी प्रकरणांनी दोगांक ताब्यात घेतले. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पुलिसांनी 715 ग्राम चरस जप्त करून दोगांक ताब्यात घेतले. हालीसराक खुबशे तरणाटे घोळे वखदांच्या वेव्हारात घुसपिल्ले दिसून येता. देखून ह्यो धाडी घालप सुरूच आसा. शुक्रारा पडिल्ल्या उटंगाराच्या पावसान जम्मू पूंछ महामार्गार पालसणां कोसळपाची घडणूक घडली. हाका लागून महामार्गार येरादारी ठप्प जाली. रस्त्यार पालसणां कोसळिल्ल्यान वाहन चालकांक खातीर कांय वेळ रस्तो आडयल्लो. हाका लागून वाहन चालकांची गैरसोय जाली. सुवात मेकळी करपाचें काम झुजापावण्यार सुरू आशिल्लें. आतां येरादारी परतून सुरळीत जाल्ल्याचें कळटा. हवामान खात्यान फुडले 3 दीस तमिळनाडूच्या भागांनी वादळी वाऱ्या सयत उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. फुडले 3 दीस वाऱ्याचो वेगूय चड आसतलो. देखून थळाव्या लोकांनी भायर वचप टाळचें. तशेंच दर्यावेळेचेर न्हावपाक वचप टाळचें अशें आवाहन हवामान खात्यान केलें. मजगतीं चेन्नयकूय गडगडाट मारपाची शिटकावणी दिल्या.
मध्यान राती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळ मेरेन गोयात कितें कितें घडले पळयात 10 वरांचेर सकाळच्यो खबरो बुलेटिन लायव्ह. गोयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो तशेंच मुखेल शारांतल्यो महत्वाच्यो खबरो दर दिसा सकाळी 11 आणि 12 वरांचेर. आवाज गोयचो बुलेटिन लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाये वांगडा पळयात दीस